नमस्कार. लोकसभा इलेक्शन 2024 आतांच नुकतेंच 6 वरांचेर सोंपलें. तशें पळोवंक वचत जाल्यार पुराय गोंयचें जवळपास 75% एवरेज वोटींग जाल्लें आसा. सगळ्यांत पयल्यात पयलीं हांव समेस्त गोंयकार म्हज्या मोगाळ भाव आनी भयणींचे खूब खूब आभार मानता. पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत तुमी सगळ्या जाणांनी मोठ्या प्रमाणात भायर सरून मतदान केलें. हांव म्हण हांव समजतलो की माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या विकसीत भारताचें स्वप्न साकार करपा खातीर डबल इंजिनचें स्वप्न, डबल इंजिनचें सरकार हें परत एकदां हाडपा खातीर, विकसीत भारत विकसीत गोंय हाज्या खातीरूच जाल्लें हें मतदान आसा. आमी पळयताले की सकाळी 7 वरां सुरू जाल्लें, सांजचे 6 वरांचेर सोंपलें. मदीं दनपारां इतक्या मोठ्या प्रमाणात हीट वेव आशिल्ली, तरी सुद्दां खंयसरूच न डगमगता सगळे जाणटेले आसतले, भुरगीं आसतलीं, बायलां आसतलीं, मोठ्या प्रमाणात प्रत्येक पोलिंग स्टेशनाचेर खूब व्हडल्यो रांका दिसून येताल्यो. हांव खरोखरूच परत एकदां खूब लोकांचें अभिनंदन करता. Election Commission of India आनी इलेक्शन कमिशन ऑफ गोवा हांच्यांनी सगळ्या बुथांचेर बरी वेवस्था, म्हणजे कोकम सरबत, लिंबू सरबत, सगळे वेगवेगळे तरेचे कोल्ड ड्रिंक्स, उदक हे खूब मोठ्या प्रमाणात अवेलेबल केल्ले. लोकांची खूब पद्दतीन सोय केल्ली. व्हीलचेअर्स आसतल्यो किंवा बाकीच्यो व्हेकल्स थंयसर हाडून लोकांची सोय खूब बऱ्या पद्दतीन केली. त्या बद्दल इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया आनी गोवा हांचेंय खूब खूब अभिनंदन. इनोवेटीव पद्दतीन 70 जाग्यांचेर तुमी केल्ले eco friendly booth, pink booth हे एक एट्रॅक्टीव ठरले. आमच्या मतदारसंघातलो आमोण्यांतलो इको फ्रेंडली बूथ हो तो सगळ्यात एक आकर्शण आशिल्लो. माटोळी आनी बाकीचे सगळे नैसर्गीक वापरून तुमी जे बूथ केल्ले, त्या खातीर इलेक्शन कमिशन ऑफ गोवा हांचेय खूब खूब अभिनंदन. सदोदीत गोंयांत इलेक्शन हे कसलोच वाद तंटा न जाता प्रत्येक फावटी इलेक्शन जाता. काही पॉलिटिकल लिडर्स हे मुद्दामून झगडी करपाचो थोडोसो प्रयत्न करता, बट तरी सुद्दां लोकांनी शांतता पाळून पुराय इलेक्शन खूब बऱ्या पद्दतीन पार पाडलें. त्या खातीर लोकांचें खरोखरूच अभिनंदन. सदोदीत गोंयांत सर्वधर्म समभाव एकत्र राखून आमी सगळे जाण मोठ्या प्रमाणात ह्या लोकशाहीच्या उत्सवात सहभागी जाता आनी खऱ्या अर्थात हो लोकशाहीचो उत्सव असो आज दिसलो. सकाळच्यान सांजच्या 6 वरांचेर सगळे जाण खूब मोठ्या प्रमाणात सहभागी जाल्ले उत्साहात आनी विशेश करून चॅनल मिडिया, प्रेस मिडिया हे दीसभरांतल्यान वेगवेगळ्या आपल्या प्रेस चॅनल मिडिया, इलेक्ट्रॉनीक मिडियाचेर न्यूज फ्लॅश करून पर्सेंटेज ऑफ वोटींग दाखयत वयताले. म्हाका एज अ मुख्यमंत्री म्हाका खूब खोस भोगता की देशांत आज लोकसभा इलेक्शन 2024तांतलें हायेस्ट पर्सेंटेज ऑफ वोटींग गोंयांत जालें थर्ड फेजीत. ह्या खातीरय म्हाका खूब अभिमान आसा आनी ताकाच लागून हांव परत एकदां गोंयकारांचें अभिनंदन करता. आतां पर्यंतचो रिकॉर्ड 72% पर्यंत आशिल्लो, पण आज आमी 75% ओवरऑल क्रॉस करून परत एकदां गोंयकार सगळे अभिनंदनाक पात्र जाल्ले आसा. आनी गोंयांत आमी खरोखरूच म्हणजे एड्युकेटेड लोक आसात आनी लोकशाहीक मानपी लोक आसात, सदोदीत डेमोक्रसीक मानपी लोक आसात. आनी ताका लागून परत एकदां हांव लोकांचे आभार मानता आसतना विकसीत भारताचें स्वप्न, विकसीत गोंयचें स्वप्न साकार जातलें हाजी अपेक्षा व्यक्त करता. भारतीय जनता पार्टीक दोनूय सीट मेळटले हे ठामपणे आज म्हाका परत एकदां विश्वास व्यक्त करता की तुमी सगळे दोनूय सीट हे भारतीय जनता पार्टीचे निवडून येतले. होय तितकोच म्हजो परत म्हणजे 1,60,000 प्लस मार्जिनान आमी जिखतले हेजी हांव आशाय व्यक्त करता आनी समेस्त सगळ्यांचे आभार मानता. देव बरें करूं.